पहिली गजाल म्हणल्यार लोकांनी जी माहिती मागल्या ती WRD कडेन ना आनी तांच्यांनी ती दिवपाक जायना. पूण तांणी थोडे जे पेपर दिल्या, कागद दिल्या, ती आमी वाचल्यार आमकां अजाप जाता की जे जाग्यार तांणी हें काम चालू केलां खणपाचें बंदारा खातीर, जे जाग्यार आमचो लोक हांगा सकल झगडून आमी तांकां आडायला, थंय तांणी तांचे जमनीचेर कसलोच अधिकार ना आनी चौगुल्याची ती जमीन न्हू आनी सरकाराची न्ही, ती जमीन आमचे लोकांची. आनी WRD आनी तेंचे कॉन्ट्रॅक्टरान ह्या जमनी भितर क्रिमिनल ट्रेसपास करून हे नाशाडी केल्या. हे WRD आनी कॉन्ट्रॅक्टराक खरें म्हणल्यार आतां सरकारान क्रिमिनल केस घालून भितर उडोवपा जाय, तेंचेर FIR जावपा जाय. पहिली गजाल ही. दुसरी गजाल, सरकारा कडेन ह्या बंदाराचेर कसलेंय इन्फॉर्मेशन ना. न्हंय कशी आसा, न्हंयेत कितली डेप्थ आसा, हें पासून तांकां खबर ना. हें ह्या पेपरा वयल्यान आमकां स्पश्ट जाता, ह्या कागदा वयल्यान. सो सरकार कांय खबर नासतना हो प्रोजेक्ट मुखार जो व्हरूंक सोदता, हें फक्त म्हाका दिसता एक पयशाचो एक हें आसत, पयशे करपाचो करप्शन हें आसत, नाजाल्यार फोर्सान कशे भशेन कोणे तरी वयल्यान सांगलां म्हूण हे मुखार व्हरूंक सोदतात. पूण हो प्रोजेक्ट आतां आमकां स्पश्ट जाला की हो प्रोजेक्ट जावपाकूच शकना. हो प्रोजेक्ट इम्पॉसिबल आसा, कित्याक जे जाग्यार हे बंदारा बांदूंक सोदतात ते जाग्यार हो बंदारा येवपाकूच शकना. एक्चुअली गव्हर्मेंटान हेजे क्लीन चीट दिवपाक जाय आसली न्हू. अजाप जाता की सरकार हें सगळें जाणा आसतना हो प्रोजेक्ट मुखार कित्याक व्हरूंक सोदता, हें आमकां मातशें सुद्दां समजना. अशें दिसता की सरकाराचे वयर कोण तरी व्हडलो राक्षस बसला आनी सरकाराची गोमटी धरल्या आनी हो सरकार तो राक्षस कितें सांगता तेंच करूंक सोदता आनी ताका कांयच पडून गेलें ना. पयशे काबार जातात, प्रोजेक्ट जातलो जावपाना हें सरकाराक कांयच पडून गेलें ना. आनी आतां जाल्यार हें 100% क्लियर आसा की हो बंदारा जावपाकूच शकना. तांचे कडेन जमीन ना, तांचे कडेन न्हंयेचे डिटेल ना, तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट करूंकूच जायना. ह्या स्थितीन ह्या परिस्थितीन सरकारान हो प्रोजेक्ट फाल्यांच फाटीं घेवपा जाय. सरकाराक आमी स्पश्ट विचारता, बाबा तुमी हे क्रिमिनल ट्रेसपास करतात. सरकार जेन्ना क्रिमिनल ट्रेसपास करता जाल्यार लोकांनी कितें करपाचें? सरकार स्वता कायदो मोडटा, लोकांचे जमनी भितर गरीब जे आमचे टेनंट लोक आसात तांचे जमनी तुमी वचून नाशाडी करतात जाल्यार